Hello and welcome to this edition of GOA 365 Story Behind the Story. The past week has been very eventful. The national budget has come out, petrol prices have gone through the roof, LPG also rates have gone up. So with us is a panel which has been taking up these issues and will discuss this whys, hows, the reasons, possible reasons. We don't know the reasons. Especially given the background that we are just getting out of the COVID pandemic. With us is Goa Forward's Durgadas Kamat. Welcome. Sankalp Amonkar of the Congress and Sanjay Barde of the NCP. Welcome to our show. Durgadas, I would like to start with you. आता budget येले आमचे. Okay, now I know you all are with Goenkar point, so probably you will speak about Goa. But also give us an overview of what you feel about the budget as a whole, and then you can go in any specific point of view. Budget, a common man was looking at some relief. For the last 1 year, entire country and the world has been facing pandemic situation. People have lost jobs. Crores of people have lost jobs in the private sector. Government has catered to the people and they have not lost the jobs. People were expecting some relief in the income tax slab, which has not happened because income has diminished. You are keeping the Exactly. tax thing same. Right. Now, I don't want to go much detail into the national aspect, as you said. So, how I will speak what Goa has got. Now, first of all, a budget are poisha. This clearly looks that the central BJP as well as state BJP doesn't understand Goa at all. Pramod Sawant doesn't understand Goa at all. There is only vision to loot and scoot. For example, our state fully depends on the tourism economy. Okay. GDP जी आमची चलता, ही main म्हणल्यार एक तर mining that has been shut by the BJP and they are not able to start it back. The second major source of revenue was tourism. Now somewhere I think because of these casinos and some other hotels, 5-star hotels, because of the weddings which are happening, somewhere the guests have started coming in from December, but that's not even the international guests. Our charters have gone down. People who used to come earlier from abroad, from the UK or other countries, France, Russia, this has diminished. Yeah. So economy has, so we were looking at some relief for Goa in the budget, and it was the duty of the chief minister to go and convince the finance minister. Today a statement has been made in, I think, in Herald or somewhere I read today morning, that government will demand a package for tourism. So this should have been done 2 months advance when you met the Nirmala Sitharaman and you tweeted a photo with her sitting on a sofa, saying that I met finance minister for Goa to meet for Goa's demands. So here is so nothing has come in, and you are giving 300 crores to celebrate 60th year of liberation. The agency which has appointed is close to BJP. And one of their top office bearer and the super chief minister, and the money all will be routed out there from to the Bharatiya Janata Party. So probably this was an election fund given in the name of liberation to the BJP. Otherwise, what should have been? Like infrastructure, tourism, specific package. This 300 could have been bifurcated. That has not been done. But Sankalp, Durga kite munta, Durgadas kite munta is correct. But tourism package. Okay, 100 crores we need because Goa is in a lot of this, and I last figures I think out of so many, only about 1,400, 1,500 of these outlets have started. But Sankalp, budgetacher उलयतात आमी, so I want you to talk on the budget. But I want to make one point. Tourism munta, it is the goose, it is the gold which lays golden eggs. But आमची गव्हर्मेंटाकडे टॉयलेटा वाडोवंक जायना, बिचीर चेंजिंग रूम मावूंक जायना, तेका पयशे कित्याक जाय 100 crores and whatever. Anyway, ते सोडून दी, we will discuss this at a later stage. Let's talk about the budget and also the petrol which yesterday, petrol has gone, it will touch 100 soon. Sankalp. So basically, see this budget जे झाला आहे and जे announce केला finance minister, it has become a totally a laughing stock. Because basically जे असा पळय ते budget हे असा ते it is only as a you look at as a election budget. Okay. So they have taken consider as a election budget and election जे स्टेटीनी election जावपाचे आसा तेंका तकलेन धरून हे budget discuss केलेले आसा. So they have given benefit to those states which are elections going state. So this budget was only as a election budget. बारीक लोकांक जे गरीब लोक आसा तेंका कसलो ताचे भितर फायदो ना. Because basically if you go to see
हे बजेटा भितर जर कोणाक एडवांटेज आसा आनी कोणाक बेनिफीट मेळ्ळा जाल्यार ते फक्त जे व्हडले लोक आसा, जे व्हडले बिझनसमॅन आसा तांकांच भितर बेनिफीट मेळटलो. जशे बारीक लोक आसा जे आपूण जोडून खाता पळय तांकां कसलो तेजे भितर बेनिफीट ना. आनी कोवीड जाल्ल्याक आमी सगळ्यांनी पळयलां कितें जे बारीक मिडल क्लास लोक आनी गरीब लोक आसा ते चडान चड आयज कितें जाल्यार त्रासान पडलेले आसा. तेंची जी इन्कम आसले ते आनी कमी जायत रावलेले आसा. इट हॅज गॉन डावन. आनी आयज हांगा जर कोण श्रीमंत जावपाक लागलेलो आसा ते फक्त अडानी अंबानी हेच श्रीमंत जाला. कोविडाच्या टायमाचेर जर तूं चॅट करून जे डिक्लेअर केला हेंच्यानी वर्ल्ड रिपोर्टान डिक्लेअर केला जाल्यार कोण श्रीमंत जाला जाल्यार अडानी आनी अंबानी दे एसेट्स हॅव ग्रोन अप 10 times more the assets has grown up. सो बारीक लोकांक हेचे भितर कसलोच फायदो जाल्लो ना. आनी आयज जर गोंयांत जर परिस्थिती पळोवपाक गेली जशें आतां आमी म्हणटा जर एकटो मनीस फाल्यां सकाळी हांव म्हाज्या बापाय कडेन कितें मागता डॅडी म्हाका 100 रुपया दी बाबा म्हाका खंयसर पार्टी करूंक जाय कितें तरी आपल्याक एक्सपेंडिचर करूंक जाय जाल्यार बापूय काडून तुका 100 रुपया दितलो न्हू. हांगा कितें जालां गोवा गव्हर्मेंटान जे लिबरेशन आमचे हे असलेले 60th सेलिब्रेशन करपाक लागून 100 crores मागलेले हेंकां थंयसून 300 crores मेळटा. गुड थिंग ना So this 300 crores is what? This 300 crores is just to take their percentage. हे फक्त आसा तेंचे जे 20% फिक्स जाल्लेले आसा पळय हे 300 crores 20% पयलीं स्ट्रेट अवे तेंच्या तिजोरीन वयतले तांकां बेनिफीट मेळटले. आनी प्लस बाकीचे जे पयशे आसा पळय 300 crores हांव तुका सांगता हेजे भितरले ते 20% युटिलायज जावपा ना. हे सगळे वयतले BJPच्या ट्रेजरीन वयतले. आनी हेंच्यांनी हो सगळो प्लॅन केल्लो आसा जशें आत्तां सांगलेलें आसा दुर्गादास बाबान जशें कितें इलेक्शन्स येवपाचें आसा गोंयांनी बेगीनच्या बेगीन. सो एक पार्टी फंड्स म्हणून तांकां रिलीज केल्लो आसा आनी हे भायल्या भायर हे घेतले. कमिंग नेक्स्ट टू पेट्रोल. आयज पेट्रोल आमी पळयता आख्खे देशान आमचे पेट्रोल अशें वाडलेलें आसा. इट इज व्हेरी सॅड कित्याक आयज पेट्रोल जें आसा कित्याक आमकां उगड आसा जेन्ना UPA गव्हर्मेंट आसलेलो 2004 to 2014 जेन्ना 10 वर्सां UPA गव्हर्मेंटान काँग्रेस गव्हर्मेंटान रूल केलें जाल्यार आमी पळयलां तेन्ना मातशें पेट्रोल वाडलें जाल्यार हे BJPचे लिडर येवन रस्त्यार येवन बॉब मारताले. स्मृती इराणी जावं रामदेव बाबा जावं तेंचो पयलींचो फायनान्स मिनिस्टर जावं हो जावडेकर जावं हे सगळे जाण येवन बॉब मारताले पेट्रोल वाडयलां म्हणून. मोदीन स्वता स्टेटमेंट केल्लो कितें बाबा इतले पेट्रोल वाडलेले आसा तो एडवायस करतालो आमच्या प्रायम मिनिस्टराक तेन्ना मनमोहन सिंगाक बाबा हे खंय तरी कंट्रोल करूंक जाय म्हणून. आयज कितें परिस्थिती आसा तेन्ना हेंकां पावरान येवपाक लागून तेन्ना आमी होर्डिंग पळयताले मोदीचे होर्डिंग पळयताले बहुत हुई पेट्रोल और डिझल की मार अब की बार मोदी सरकार. तेन्ना डिझल तेन्ना पेट्रोलाचो प्रायस आसलेलो 63 रुपीज आनी 63 रुपीज प्रायस कित्याक लागून आसलो दॅट टायम द क्रूड ऑयल बॅरल वॉज 100 तेन्ना 107 रुपीज क्रूड ऑयल बॅरल आसलो US डॉलर. आनी आतां सद्याचो जो बॅरल आसा क्रूड ऑयल आसा इट इज जस्ट 50 US dollar. Less than half. Less than half. This is just because that time the tax which was applied on the petrol was just 3 rupees by the UPA government. आणि आता जो टॅक्स लायलेलो आसा तो 31.83 पैसे लायलेलो आसा. सो 1 लिटराचे जे लोक 1 लिटर पेट्रोल घालता तेजे भितर टॅक्स जे गव्हर्मेंटाक भरता ते 31.83 रुपीज. इफ गव्हर्मेंट कट्स दिस टॅक्स आय थिंक द पीपल विल गेट 50 रुपीज. संजय बाब बजेट आता सांगला तुमचे तुझे गोंयकाराक व्हडलें कांय ना एग्रीड बट 300 कोटी येयल्या न्हू. बट एनिवे तुमी बजेटाचेर आनी पेट्रोल प्रायसाचेर कितें तुमचें म्हणणें कितें आसा? बजेट म्हणजे संकल्प आमोणकर न्ही सांगपाचें गोष्ट म्हणजे जो सरकार BJPचे फाटले अर्थसंकल्पाक फाटल्या बजेटाक ते आयज पासून तेंच्यांनी गोंयची दिशा खंय व्हेल्या हे गोंयच्या लोकांक पब्लिकेक खबर आसा. आनी जो गव्हर्मेंट बाबू आजगांव सारको टुरिजम मिनिस्टर 1 कोटीचो संडास बांदून दिता असो बाबू आजगांवकराचो स्टेटमेंट आसा. चुकोवन जालो काय कदाचित तेणी मुद्दम कोणाक हाडलो खबर ना. जो मनीस 1 कोटीचो संडास बांदता म्हणून सांगतात ते सरकारा कडेन विचार कसले आसतले गोंयची दिशा गोंयच्या जनतेक कितें जाय. सादें सरळ म्हणजे कोविड-19चे अंडर जे लोकांक त्रास जाल्या सद्या तर जे 300 कोटी सितारामन तिने हाडून दिल्लेले आसा गोंयाक धाडून दिल्लेले आसा. तर आमचे म्हणणे प्रमाणे कोविड-19चे अंडर जे लोकांक त्रास जाल्लेले आसा ते 300 कोटी लोअर KG पासून ते हायर एज्युकेशन स्टुडंट जे भुरगे शिकता कोविड-19चे अंडर कोणा कडेन पयशेच ना
ते पयशे भितरले 100 crores किंवा 150 कोटी जर आमचे एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक जर दिता, स्कुलांनी दिता, तर भुरग्यांक आनी पेरंट्सांक काय प्रॉब्लेम नासतना भुरगे सुशेगाद शिकूंक शकता. आनी ते जर म्हणटात ट्युरिजमाक बूस्ट करपाक आमी पयशे दिले म्हणटात, तर गोंया बद्दल अख्खें वर्ल्ड जाणा ट्युरिजमाक बूस्ट करपाची गरजूच ना. बूस्ट करपाक कोणाक जाय, BJPचे मनशांक तेंचे कार्यकर्ते व्हरोन तांकां मजा करपाक, खंय हे पयशे जे येतले ते बूस्ट करपाक, कित्याक तांकां भोंवपाक गोंया हे कितें आसा अख्ख्या वर्ल्डाक खबर आसा, सांगपाची गरज ना. आतां प्रॉब्लेम कितें जाला, BJPचे कार्यकर्ते फाल्यां सकाळी इलेक्शनाक खंय खंय धाडले, तेंच्यांनी मजा मारली. ते कितें करतले, आमचे सादे कार्यकर्ते आहात न्हू, तांकां कांय दिवचे ना. हांगा फिल्म फेस्टिवल जाता, पूण लोकांक कांयच खबर नासता फिल्म फेस्टिवल म्हणजे कितें ते. पयशे जे येता न्ही, बजेट म्हणजे कितें, बजेट म्हणजे प्रमोद सावंताकूच खबर ना. जो जडीबुटिया डॉक्टर जो म्हणटा न्ही जडीबुटियाचे, ताका पयलीं तेंच्यांनी शिक्षण घेवपाक जाय. आयज गोंयची स्थिती मायनिंगाक लागून खंय पावल्या, मायनिंगाक बूस्ट करपाचें सांगून तेंच्यांनी आयज गोंयच्या लोकांक फटयलेले आसा. जो मनीस कजिनो में घुस जायंगे म्हणटालो, तेंच्यांनी घुस घेवपाचे प्रयत्न केले आनी आयची गोंयची दिशा खंय येयली. गोंयाक आयज प्रॉब्लेम जाला कितें बजेटाचेर आनी पेट्रोलाचेर उलोवंक गेले. आतां पेट्रोलाचेर हांव उलोवंक करता की पेट्रोल भायल्या देशांत पिकता आनी आमच्या इंडियेन वयरसून जाय तितलो पावस पडटा, तेन्ना गोव्हर्मेंट ऑफ इंडियन पयलीं उदीक जे आमी म्हणटा उदीक आमकां जमा करपाक जाय, ते उदीक आमी विकते घेता. आनी भायल्या देशांत पेट्रोल जे आसा न्हू, ते कोणाक म्हाका दिसता 2 काय 3 रुपया कितें लिटर पेट्रोल कितें तरी आसा. पूण थंयसरलो देश आयज पेट्रोल विकून तेंच्यांनी आयज जगाक पेट्रोल आनी तेंची वर्ल्ड क्लास तेंची स्टेट्स हे जाल्लेले आहा, कंट्री जाल्लेले आसा. पूण आमचे कडेन उदीक इतले पडोन आमकां उदीक कशें, उदकाचें बजेट कशें करपाक जाय, उदीक कशें लोकांक दिवपाचें हें हेंचे कडेन प्रोविजन ना. दुर्गादास, आता पेट्रोलाची आयजूच कितें खबर येयल्या, LPG ऑल्सो वाडयला. जस्ट नाव आय वॉज डुईंग रिसर्च बिकॉज तुझे बजेट डिबेटीक येवंक जाय म्हणून. आतां एक न्यूज आयल्या की LPG 25 रुपया वाडयले म्हणून. आतां हे बरें आहा, आतां हो सुब्रमण्यम स्वामी तांचोच खासदार, ताणें एक काल ट्वीट केला. तो कितें म्हणटा ट्विटान, पेट्रोल 93 इन राम्स इंडिया, 53 इन सीताज नेपाल अँड 51 इन रावणास लंका. सो तो एक मराठीत म्हण आसा, घरचा आहेर म्हणून. सो ताणें BJPकूच काल डोस दिला ट्वीट करून की ही स्थिती आहा म्हणून. म्हणजे इनडायरेक्टली विथ द हिंदू मायथॉलॉजी ही हॅज ब्रॉट द नोटीस ऑफ द प्रायम मिनिस्टर की हे जाता. सो त्या वचपान आय डोंट वॉन्ट टू गो डिटेल इन टू इट. नाव विथ गोवा, एज संकल्प सेड, 2012 on major 2 issues BJP came to power. One was a corruption plank against the then Congress government. Yes. On 21st of February 2012, they wrote a letter to India against corruption, Mr. Sonak, late Satish Sonak, saying that we will get a strong Lokayukta, and the letter was signed by Narendra Savoykar. Parrikar made a promise of zero VAT and rate was slashed down, and on these 2 issues they came to power. Now in 2017, when we were part of the government, petrol prices increased, and that time our president had alerted then Chief Minister late Manohar Parrikar, who had then immediately taken a decision that we will not allow it to increase above 60 rupees, and it was kept the moment after his death, and now completely reverted the decision, and VAT has gone back to square one. सो हातून कितें जाला की आयच्या दिसाक म्हाका दिसता पेट्रोल गोंयांत जवळ 83 रुपीज काय 82 आसा, 83 कितें तरी आहा. सो खंय गेले आज सामान्य मनीस, आज मुख्यमंत्री पयर सांगतालो की 14 लाख गाडयो आहा म्हणून. इन द असेंब्ली he made a statement on reply की 14 लाख गाडयो जाल्या म्हणून. सो अ कॉमन मॅन टुडे बिकॉज ऑफ द रोड कनेक्टिविटी दे ट्रॅव्हल इन 2-wheeler. सो वॉट टायप, सो पर्सन अर्निंग 10,000 15,000 अ मंथ, 10-15 हजार जो जोडटा म्हयन्याक, ताका म्हयन्याक काडून दवरचे पडले 4-4.5 हजार पेट्रोलाक. सो ताणें वचपाचें खंय. सेकंड, विथ रिगार्ड्स टू बजेट, वी हॅड थॉट दॅट गोवा विल गेट अ स्टिम्युलस पॅकेज. गोंयचे टुरिझम इंडस्ट्रीत काबार केलीत तुमी, गोंयचे इंडस्ट्रियल सेक्टराक किंवा ट्रेडिशनल ऑक्युपंट्स तांकां तुमी दितले म्हणून आमकां दिशिल्लें कितें तरी आसतालें, पूण हातून कांयच ना. सो यू ऑल आर वन सायड फिनिशिंग गोवन्स विथआउट गिविंग देम एनी रिलीफ इन द फायनान्शियल सेक्टर. दुसऱ्या वटेंतल्यान यू आर इन्क्रिजींग द पेट्रोल प्रायसीस, फ्युअल प्रायस, जस्ट नाव रेट कम एज LPG. पण तुम्ही कंप्लीट न्हिदोंक सोदता, तांकां कितें जाला 27 मेजॉरिटी आसून आमी कितेंय करूंक शकता, हे मुख्यमंत्री हातून गेला. आनी नाव चीफ मिनिस्टर सेयिंग दॅट टुरिझमा खातीर आपूण पॅकेज मागतलो इज अ फुलिश स्टेटमेंट न्हू. Any 10th standard student will tell this should have been done 2 months before the budget. He should have met and asked for a budget. आणि हांगाच थांबना. आता काल कळून आयला की फुडल्या मार्च एंडाक गोंयचो बजेट आहा म्हणून. He's going to place. He said statement. No, it's going to be there. That will be hard because otherwise government will not have money to run the government. So we are going to do a post-mortem of his previous budget. He has to keep this in mind. I'm telling you on record on your
शो की फाटल्या बजेटाचे काढून हे कितें केलां हें तुमकां तुमच्या डिबेटार हाडून दिता मागीर हांव. सो यू कॅनॉट जस्ट मेक अ स्टेटमेंट फॉर द सेक ऑफ मेकिंग इट. यू हॅव टू गिव अ बजेट what you can implement, and we are in a modern day history, we are in the debt trap. कालच्या रिप्लायन दिला जवळजवळ 19,000 रुपया 18,000 odd, which approximately 19,000 crores is a loan. At least in the central budget you could have done something, because you have 27, you said we gave you 27, you should have at least, in the central loans are there, at least you should have waived off the central loans, no? Sankalp, you have anything to add, agree, disagree? That's very true. See, आज जी परिस्थिती आमची गोंयकारांची, वी विल कॉन्सन्ट्रेट ऑन आवर गोवन पीपल. वी आर मोर कन्सर्न अबाउट द आमचे गोंयकार म्हणटा पळय. आयज गोंयकारांची हालत एकदम खरें सांगता तुका, दे आर रियली फेसिंग प्रॉब्लम्स बिकॉज ऑफ दीस कोवीड. जे 10 महिने जे लोकांनी त्रास काडला पळय कोविडाच्या भितर, आनी जशे रेट्स आतां हे वाडपाक लागला, मायट बी पेट्रोल, डिझल, LPGचे पेट्रोल आतां रेट वाडपाक लागला, तर सर्वायवल जी फॅमिली आपले जे त्यांचं बजेट प्लॅनिंग असता पळय म्हयन्याचो, म्हयन्यान घरान एकटो मनीस जोडटा तेंचो, ही वील बी अर्निंग 10 to 15,000 रुपीज. तेजो आख्खो बजेट हलता जेन्ना हे रेट्स वाडटा पळय तेन्ना. आनी इट इज नॉट ओन्ली पेट्रोलाचेर, पेट्रोल आनी डिझल वाडप म्हटल्यार कितें, वेजिटेबल वाडली आमची, मिल्क प्रॉडक्ट वाडले, एवरीथींग, ग्रॉसरी आयटमाच्या पोतान सगळें हलता. सो आख्खो तेंच्या फॅमिलीचो जो बजेट असता पळय तो बजेट टोटल डिस्टर्ब जाता. सो इट इज नॉट ओन्ली कन्सर्न अबाउट द पेट्रोल आनी डिझल. आनी आयज आमी पळोवपाक गेल्यार पेट्रोल आनी डिझल कितें, वी रिमेंबर आमच्या भुरगेपणान आमी पळयताले अप टू 2014 पर्यंत आमी पळयलेलें आसा, सदांच पेट्रोल आनी डिझल जे आसताले एक कमीच ते 10 ते 15 रुपयाचे डिफरन्स आसताले. डिझल जर 50 रुपया असले जाल्यार पेट्रोल 65 रुपीज आसताले. सो हो डिफरन्स आयज अशे दीस पळोवपाक येयला की डिझल पेट्रोला पेक्षा वयर गेलेले लास्ट टायम, एंड नाव डिझल एंड पेट्रोल इज ऑलमोस्ट सेम. देर इज नो डिफरन्स. सो आयज डिझल जे लागता ते एग्रीकल्चर सेक्टरान फूल डिझल लागता. आमचे जे नुस्तेकार भाव आसा, फिशिंगेन जे वयता लोक, ते सगळे जाण डिझल यूज करता. सो आयज जर डिझल वाडत रावले अशें जाल्यार तेंचो जो रेट आसा बाकीचे कॉमोडिटीसाचो तोवूय रेट सगळो वाडपाक लागलेलो आसा. कित्याक आयज आमी पळयता, कित्याक आमचे म्हाजे जशी कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी पळयता मुर्मुगांव, कित्याक ती आमची एक मातशी एक मिडल क्लास लोकांची कॉन्स्टिट्युन्सी, वी डोंट हॅव रिच पीपल ओवर देर, आमचे एक मिडल क्लास. आयज ते लोक चडान चड तांचे घरांचे जे भुरगे आसा, यूथ आसा आमचे, खंय तरी प्रायवेट कंपनी कामाक वयता, एक 10-15 हजाराच्या वयर तांकां पेमेंट ना. दर ताका जर दिसाक जर 100 रुपया पेट्रोल लागतले वेर्णा येवन वचोंक, जाल्यार 3,000 रुपया भितरले ताचो 25% ताचो थंय गेलो. आनी तेच्या उपरांत मागीर जे घरान जे रेट सगळे वाडलेले आसा हेजेर कोण लक्ष दिना. कितलेदा गव्हर्मेंटा कडेन आमी डिमांड केले ड्युरींग लॉकडावन, पॅकेज दिया, हे पायलटवाले, रिक्षावाले, बाकीचे टुरिस्ट टॅक्सीवाले हांकां पॅकेज दिया. बाकीच्या लोकांक जे लोकांचो बिझनस ट्रेडिशनल जे बिझनस करताले तांकां बेनिफीट दिया. म्हणून आयज पर्यंत गव्हर्मेंटान कसलीच पॅकेज ह्या लोकांक रिलीफ दिवपाक लागून कांयच प्रयत्न केलेलो ना. कसलीच एक पॅकेज दिवना. आयज तुमी तुमच्या स्वताक लागून पॅकेजी घेता. हे 300 करोड जे तुमी एक 60th इयर सेलिब्रेशनाक लागून मोठा, आय थिंक इट इज युजलेस म्हणटा अशें, वेस्ट ऑफ मनी. तीच जर पॅकेज तुम्ही जर एक गरीब लोकांक दिलेली, हेजो कितलो बेनिफीट जावपाचो. जसो फिल्म फेस्टिवल केलो, इतले पयशे तुमी मोडटा सगळे कडेन. आयज आमची परिस्थिती गोंयची अशी आसा की मायनींग बंद जालें. टुरिजमाक लागून गव्हर्मेंट कितें करता, आमी आतां तुमी टुरिजमा कडेन टुरिजमाक प्रमोट करपा लागून गव्हर्मेंटाचो रोल कितें आसा. आयज कसलोच रोल ना गव्हर्मेंटाचो. ते भोंवपाक आपले स्वताच्या फायद्याक लागून वयता, थंय वचून मजा मारून येता. ते वयताना एकटो वचना, आपल्या सगळ्या ऑफिसरांक घेवन वयता, आपली फॅमिलीक घेवन वयता. आमचो टुरिझम मिनिस्टराक पळयला आपली फॅमिलीक घेवन गेला. हे लास्ट टाइम ते हॅड गोवा फॉरवर्डाचे हे काढलेले 30 कोटी ड्युरिंग कोविड टाइम. सो हे सगळे जाण म्हणजे हेचे भितर हांव कितें म्हणटा, बारीक लोकांक जर आमचे बेनिफीट मेळना आनी जर बारीक लोकांक तुमी फक्त जर वोटिंगेक लागून यूज करतले इलेक्शनाक बाय गिवींग फॉल्स प्रॉमिसीस. आयज कशें जाल्लेलें आसा, आतां न्यू टार्गेट केलें आसा 10,000 जॉब्स येता. आतां तो एक न्यू स्टायल काडला, 10,000 आमी जॉब्स काडटले. तेजे लागून आतां यूथ मातशें खंय तरी फाटी फुडें जाला. हांव सांगपाक सोदता युथाक कितें बाबा, आयज गव्हर्मेंटाची परिस्थिती अशी आसा कितें तांकां स्वता आसा तेच गव्हर्मेंटवाले जे कामाक आसा तांकांच सॅलरी घालपाक पयशे ना, सांबाळपाक ना. हे न्यू जॉब काय पण हे फक्त एक लोकांक फोटोवपाक लागून हेंच्यांनी हो प्रोपोगंडा केल्लो आसा. जॉब्स बीन म्हाका दिसना कितें दितले अशें. आनी बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता गोंयान इलेक्शनाक सुद्दां टायम उरलो ना. नॉर्मल टायम पळोवपाक गेलो जाल्यार हार्डली 10 months उरलेले आसा. इलेक्शन केन्नाय जावंक शकता. बिफोर मार्च ऑफिशियली इट इज फेब्रुवारी. सो इलेक्शन केन्ना जाता, वी आर ऑलमोस्ट टायम जाल्लो आसा. आनी हे फक्त आतां लोकांक कितें पिश्यान काडपाक लागून कितें हे लोकांक ग्रांटेड घेता. हांव फक्त गोंयकारांक इतलेंच सांगपाक सोदता
हेंच्या फॉल्स प्रॉमिसीचेर तुमी बळी जावं नाका, कित्याक हे लोकांक आमकां हे फावटी ग्रांटेड घेवपाक दिवया नाका, कित्याक हेंकां जर आमची अशीच केली फकाणां केली जाल्यार हे सगळे जो आमचो मुर्मा गोवा पोर्ट आसा थंयसर टोटल कोल हब जावन पडटलो, डबल ट्रॅकिंग येतले, फक्त अडानीक लागून डबल ट्रॅकिंग जाता थंयसर, कित्याक तेंचो फक्त कोलाचो ट्रान्सपोर्टेशन वाडोवंक जाय म्हणून. आनी जर हे आमचे सगळे मोले प्रोजेक्ट असले प्रोजेक्ट जर गोंयांत येयले, कित्याक आयज आमचो सगळ्यांचो स्टँड आसा, ते मागीर पॉलिटिकल पार्टीज जावं NGOs जावं मागीर आमचे बाकीचे लोक जावं सगळ्यांचो स्टँड केले हे 3 जे प्रोजेक्ट आसात ते आमकां गोंयांत नाका म्हणून. अँड पीपल आज ओपोजींग इट, आनी आमी सदांच त्या प्रोजेक्टाक ओपोज करतले. फाल्यां सकाळ गव्हर्मेंट पडलो, खंयचो गव्हर्मेंट येयलो, फाल्यां आमचो गव्हर्मेंट येवं नाजाल्यार आनी खंयचो गव्हर्मेंट येवं, तरी पासून हे प्रोजेक्ट केन्नाच जावपाक दिवपाना गोंयांत, कित्याक हे इट इज अगेन्स्ट द पीपल विशीस. So we won't let this thing happen. Now we have, like, I wanted to have a small discussion on, like, for example, manta sagle manta, but ultimately BJP is on a high because of ZP, whatever may be the reason, but BJP is on a high. So Sanjay Bab, आता BJP समज तुम्ही म्हणता BJP आयकना, BJP हे BJP बी, you think as NCP will you be able to win your election? केन्नाय जावंक शकता इलेक्शन, मे जावंक शकता, ऑक्टोबर जावंक शकता, मॅक्सिमम जीव शकता. What is the way forward? Otherwise BJP will come to power. This is, I am saying this. डे बिफोर yesterday हांव पर्सनली हायकमांड आमचे शरद पवारजी मेळ्ळो, तेणी म्हाका क्लियर कट मेसेज दिल्या, तुमी काम करा, NCP काँग्रेस गोवा फॉवर्ड आमी अलायन्साक या आमी सांगला. सो आय थिंक म्हाका अशें कळोन चुकलें की हांव जे मेळ्ळो आमचे प्रफुल्ल पटेल साहेबाक की विजया कडेन सगळें उलोवप चालू आसा म्हणून. सो आमी जर सेपरेट जर करपाक गेले आनी BJPची डिवायड एंड रूल पॉलिसी ही सच्चीच आसता, पूण गोंयच्या लोकांक हांव विनंती करता की आमचे भितर भेदभाव कांय ना, आमी गोंयकार, आमचो दुश्मन म्हणटात एक पाकिस्तान कसो आहा न्हू तसो आमचो BJP हो एक व्हडलो दुश्मन. How will you all be able to do something? Is it possible for you to do something on your own? Will you all win? Will you all be able to? See, it's not the way it is, because we are just talking about the local elections. So ZP election or municipality election, we have seen it is a track record. We have seen that whenever a particular party is in power, always you see those that goes in favor for of the assembly now. Yeah, now we're talking in assembly. Yes. Last time also it was a BJP run state from 2012 Correct. to 2017. Yes. Everybody was saying the same thing, that BJP is going to win. But in 2017 we know that how many seats the Congress removed, 17 seats. त्यांना परिस्थिती अशीच असलेली. So here whatever the high commands, because we have our in charge is coming now on Friday, from tomorrow he'll be in Goa for 3 days. So we are going to put in front of you our views, and according to them, I think they will take a right decision. And I think that Goa needs a united opposition to fight the upcoming election. Okay. So I think that the right decision will be taken by our high command. Yeah, thanks. Durgadas, what do you feel? See, you made a interesting statement that BJP is on high म्हणून. Yes. हे सारखे गजाल, कित्याक तुका सांगता, एक आय मेन्शन वन इन्सिडंट. तांचोच एक वर्कर, हिज नेम इज व्यास प्रभू चोडणेकर, हार्डकोर, म्हणजे आमचे कडेन सुद्धा सोशल मिडियाचेर झगडपी सारको 15-20 वर्सां काम करता, तांकां भुरगो यंग. ही हॅड द कॉन्ट्रॅक्ट ऑफ दॅट पार्किंग लॉट. Which part? Parking lot of tourism. Okay. Now their own workers, see the interesting story. Now it is removed from him to give it to someone based in Delhi. And ताजे पैसे जे दिवपाचे ते अजून दिना. Now he has gone on record yesterday on social media criticizing his own party. But this is the state of affairs. So now we are coming to fight the BJP. Vijay has already taken a lead stand. Ki Team Goa. You can say Team Goa has to fight BJP and to save Goa now. Nala is Auchana, and in the recently held session, Vijay Sardesai along with other opposition parties like Congress and independent legislators have shown and taken on this government in just 3 days. Tanga jam kara 3 disache session. The last part also was very interesting. Hopefully, I don't know, because ultimately you need a party in power or a group. Also you need opposition. Both things. Right now, the ruling party does not seem to be having any opposition unless something drastic happens. It looks, I don't know, it looks, it's very tough unless you guys come together. So anyway, thanks a lot, Durgadas. Yes. Thanks, Sankalp. Yes. Thanks, Sanjay Bab. Thank you very much. It was a very interesting debate. Thank you, and keep watching GOA 365.